तो नेगेटिव रोल तो म्हाका दिसता तो चड क्लिक जालो सो बिकॉज तेन्ना म्हाका जायत्यो गाडयो पासून पडटाल्यो ऑडियन्सांतल्यान सो तेजेर कळतालें म्हणजे रोल बरो वयता म्हणून भीत नवलाचो संवसार वो दुनिया देवान घोळलोलो मनशाक ताणें रोचून ह्या संवसारान धाडलोलो ना ना तियात्र म्हज्यान सोडपाक जावपाचें ना इफ एट ऑल हांव जॉबाक लागले पासून जाल्यार आय ट्राय टू मॅनेज बोथ जॉब आनी तियात्र पूण तियात्र म्हज्यान कंप्लिटली सोडपाक जावचें ना पातकांचो गुलाम सावून मनीस पातकान पडलोलो साल टीव्ही चॅनल पळोवपी मानेस्तांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. गोंयचे सृजन ही नांवाची कार्यावळ तुमचे भेटेक फुडाराक येत आसतली. हातून तियात्रांतले बऱ्यांतले बरे बरोवपी गावपी आनी संगीतकारांच्यो मुलाखती हे कार्यावळींतल्यान आमी प्रसारीत करचे आसात. आयज डेन्झिलिया बाय मिनेझीस हिका आमी तुमचे भेटेक हाडल्या. ती एक उत्कृश्ट गावपी. कला अकादमीच्या स्पर्धांनी 2018च्यान ती खांद मारीत आयल्या. वेगवेगळ्या बरोवपी दिग्दर्शप्यांचे तियात्रांनी ती न्हेसल्या. देशांत तशें विदेशाचे माचयेरूय तिणें गितां गायल्यात. तर डेन्झिलिया बाय मिनेझीस आमचे कार्यावळीन तुका येवकार. देव बरें करूं सोनिया बाय. बरें डेन्झिलिया बाय आमच्या पळोवप्यांक तुजी इल्लीशी वळख करून दिवशी जावं तें तुजें जल्म गांव वो भुरगेपण. म्हजें नांव डेन्झिलिया मिनेझीस. हांव गांवान कुर्तोरीची. हांवें हालींच म्हजें पोस्ट ग्रॅज्युएशन कंप्लीट केलां ॲट VVM श्री दामोदर कॉलेज ऑफ कॉमर्स एंड इकनॉमिक्स. आनी तियात्राचो मोग आनी तियात्रान नाचपाची उमेद म्हाका ल्हानूच आसतना आसली. सुमार 14-15 वर्सांची आसतना हांवें पयलेंच म्हजें पावल तियात्र माचयेर दवरलें. आनी तियात्र माचयेर पावल दवरून तुका कशें दिसलें? एकदम बरें दिसलें बिकॉज म्हजें सपन कशें आसलें तियात्रांनी न्हेसपाक आनी तियात्रांनी वयर सरपाक. तियात्रांतलो प्रवास तुजो केन्ना आनी कसो सुरू जालो? सांगपाचें म्हटल्यार तियात्रांनी हांव भितर सरल्या फकत म्हज्या दाडाक लागून. दाडाचो फ्रेंड आसलो राफेल दे मारगांव, राफेल रॉड्रिगीस. सो दाडा उदेशी राफेल दे मारगांवान आपल्या तियात्रान म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी तेन्ना स्टार्ट केलेलें. दॅट वॉज इन 2016. ते आयज पर्यान हांव तियात्र कोंकणी पालकार म्हजो वावर चालू दवरता. आनी हो वावर चालू दवरूंक तितलें सोंपें न्हय. जायत्यो आडखळी तुज्या वाट्याक आयल्या आसतल्यो. वय हांव पोस्ट ग्रॅज्युएशन करताली आतां तुका सांगलां ते परी. एग्जाम्साचे वाटेन व एकाडेमिकली मातशे त्रास जाताले बट टायम मॅनेज करून प्रॅक्टिसी टायमार प्रॅक्टिसीक वचप, शोआ टायमार शोआक वचप, शिकपाच्या वेळार शिकप करप. सो ते मॅनेज करून करून आतां सद्याक जालां. सगळें बराबरूय मॅनेज करप म्हणल्यार तितलें सोंपें न्ही पूण तें तुवें तुज्यान जाता ते परी तुवें केलां आनी आयज पासून करीत आयलां. तियात्र माचयेक तुज्या घरच्यांचो कोणाचोय असो माचयेक तांचें कॉन्ट्रिब्युशन लाभलां? वय पयलो म्हजो दाडा तियात्रांनी काम करतालो. ही यूज टू ओन्ली एक्ट इन तियात्र. मागीर कांय कारणांक लागून ताका दुबय वचचें पडलें. आनी दुसरो म्हणल्यार म्हजो मामा साल्वादोर सिल्वेरा. ही इज अ वेरी गूड कंपोजर आनी तोवूय तियात्र दाखयतालो आनी जायते ट्रेडिशनल जागोरूय ताणें लोकां मुखार हाडल्यात. आनी म्हाजी कांतारा पासून तोच कंपोज करता. सो म्हज्यान म्हणूंक जाता की ताकाच लागून हांव कोंकणी पालकार परजळटा म्हणून. तियात्र माचयेर आतां तुजो दाडा नाचना वो तियात्रांनी काम करिना? ना दाडा आतां तियात्रांनी नाचना बट खेळ तियात्रांनी आसता. वय सो या तो आतां चडसो ना. आनी तुजो मामा फक्त गितांच बरयता काय तोवूय तियात्रांनी आसता? तो तियात्रांनी नाचना पूण जायतीं गितां बरोवन ताणें जायत्या म्हाकाच न्हय जायत्या भुरग्यांक पासून ताणें आपली कांतारां दिल्यात. ती पासून कोंकणी पालकार आजून पासून ती आसात आनी तियात्रांनी नाचतात. तियात्र माचयेर तूं गावपी कशी काय तुजे भुमिकेंतल्यान तुवें तियात्रांत पावल दवरलें? ना पयलें हांव तियात्रांनी भितर सरलेली तेन्ना भुमिका करिनासली फकत कांतारांच म्हणटाली.
सो हांवें स्टार्ट केलेली इन 2016. सो त्या तियात्रान पासून हांव फकत 2च कांतारां म्हणटाली. एक्टींग हांवें रिसंटली स्टार्ट केला. त्या कांताराची नांवां तूं आमच्या पळोवप्यांक सांगशी? त्या कांताराची नांवां म्हणल्यार हांव एक सोलो म्हणटालें राफेल अंकलाच्या तियात्रान, जाचें नांव ओपेरांचो जेलो. आनी दुसरें कांतार म्हणल्यार हांव डुएट म्हणटालें सी डी सिल्वा बाराबोर. म्हाका त्या कांताराचो आतां उगडास ना तितलो, बट ह्या सी डी सिल्वा बाराबोर म्हणटालें. एमकॉमची पदवी घेवनूय पासून तुवें तुजो फुडार तियात्रांतल्यान करचें अशें चिंतलें, आनी हाका कारण कितें? तियात्रान एक्चुली म्हाका कांतारां म्हणपाची चड आवड आसली. सो जेन्ना हांव स्कॉलान शिकताली लेडी ऑफ कामल हाय स्कूल कुर्तोरीम, त्या स्कॉलान टिचर श्वेता म्हणून एक टिचर आसली. तिणें म्हाका जायते ट्रेन केले, जायते गायडूय केले, म्हणजे हाव यू कॅरी युअर सेल्फ ऑन स्टेज आनी कशें कांतारां म्हणपाचें, कशें परफॉर्म करपाचें, तिणें जायतो म्हाका आपलो आदार दिल्लो आसा. सो ताकाच लागून एज अ सिंगर कांतारां म्हणून कांतोरी जातली म्हणून हांव तियात्रान भितर सरलेली. म्हणजे टिचरीचें खूब योगदान तुज्या जिणेंत आसा, म्हणटकीर तूं तिकाच लागून आयज तियात्रांत पावलां अशें म्हाका दिसता. ऑफकोर्स या. हय. आतां तियात्रांत तूं भुमिकेंतल्यान लोकांक पयलेच फावटी केन्ना आनी खंयचे भुमिकेंतल्यान दिसलें? हांवें पयलेच फावट भुमिका केलेली कॉमेडियन डॉमिनीक हाच्या तियात्रान. तियात्राचें नांव फ्लायींग किस. दॅट वॉज इन 2023. सो पयलीं तो रोल करपाक मातशें हांव नर्वस आसली, कित्याक केन्ना रोल करूंक ना न्हू, आनी दॅट वॉज द मेन रोल, नॅगेटीव रोल आसलो तो. बट सरान म्हाका जायते ट्रेन केले. इवन झेवियर दे मायणा, बाब प्रिसिला, तांणी म्हाका जायतो आपलो सपोर्ट दिलो, आनी ताकाच लागून मागीर तो रोल सक्सेसफूल जालो. मागीर ताचे फाटल्यान तुवें वेगवेगळे रोल केल्यात आसतले, पूण हाका सगळ्याक धरून तुज्या आवडीचो रोल खंयचो? म्हाजे आवडीचो रोल म्हणून फर्स्ट इज द नॅगेटीव रोल, तो जाल्यार म्हाजो फेवरेट सारको. आनी सेकेंड वन पिशाचो रोल. पिशाचो रोल म्हणल्यार एक कांतार आसलें आतां रिसंटली कॉमेडियन सॅली हाच्या तियात्रान हांव डुएट म्हणटाली जुनियर रेगना बारी. सो ताणें म्हाका एक कॅरेक्टर दिलो पिशाचो, आनी तोवूय मातशें करपाक हांव मातशें नर्वस आसली. बट जुनियर रेगनान म्हाका सदांच सपोर्ट केला, सदांच ना बाय तुका जातोलें कोर तूं, जातो न्हू आपूण जाण न्हू. सो ही ऑलवेज बिलीव्ड इन मी. सो ताका लागून हांव जुनियर रेगनाक काळजाचे कॉलेक्टान देव बरें करूं म्हणटा. सो तो म्हजो फेवरेट रोल को आसलो पिशाचो. आतां पर्यांत वांटो घेतलोले तियात्र खंयचे आनी कोणाचे? पयले सुवातेर हांव राफेल रॉड्रिगीस हाच्या तियात्रांनी न्हेसताली. तियात्राचीं नांवां अपुर्बायचे दोग खांबे, हांव खंय चुकलो, फोकाणा. मागीर चडशीं हांव कॉम्पिटिशनाच्या तियात्रांनी न्हेसताली. मातायज क्रिएटीव ग्रूप, मातायज मास्कारेनस हाच्या तियात्रान. मागीर कॉमेडियन रिचर्ड हाच्या तियात्रान हांव रिप्लेसमेंट करताली. दॅट वॉज इन लंडन. गो खेवता जुगार बायल जाता फुगार. मागीर डॉला मास्कारेनस सुपरस्टार, कॉमेडियन डॉमिनीक, जॉन डिसिल्वा ताच्याय तियात्रान हांव रिप्लेसमेंट करताली. बेसांव तियात्र तो. मागीर कॉमेडियन सॅली, तांचे चितात, काजाराचो चुडो, आनी शिकोप नासलोलो. 2018 ते आयज मेरेन तूं तियात्र स्पर्धांनी भाग घेयत आसा, म्हणटकीर ह्या तियात्र स्पर्धांनी तुका प्रायज मेळ्ळोले? वय, तुका सांगलां ते परी हांव रिसंटली एक्टींग करूंक लागल्या. एज अ सिंगर म्हाका मेळ्ळ्या जायते अवॉर्ड्स आहेत. कला अकॅडमीन मेळ्ळ्या, तियात्र अकॅडमीनूय मेळ्ळा, आनी रिसंटली म्हाका सुपर 8 OTT अवॉर्ड तोवूय फावो जाला. दॅट वॉज बाय जॉयविन फर्नांडीस. सो या चडशे म्हाका सिंगिंगांतूच मेळ्ळ्या. आतां चडशे प्रायज तुका सिंगिंगान मेळ्ळ्या, म्हणटकीर आमच्या पळोवप्यांक तूं एक गीत गावन दाखोवशी? सोबीत नवलाचो संवसार वो दुनिया देवान घोळलोलो, मनशाक ताणें रोचून ह्या संवसारान धाडलोलो. पातकांचो गुलाम सावून मनीस पातकान पडलोलो, पातकांतलो साल्वार करून जेजून कुर्साचेर प्राण सोडलोलो. संवसार वो न्हय तुजो म्हजो, तें दोनयान देवाचें देणें, तें देणें मनशाक कोणाक फुकट रोचून पळय दिलां ताणें. आडावंक जायना कोणें, येतोच ताचें आपोणें.
जिवीत एक नाटक पयस तो वर पातक संवसार 4 दिसाचें बिशाणें. थँक्यू. वाव, काय बरो ताळो तुजो. आतां म्हाका कळना तूं इतले अशे प्रायज तुका कित्याक मेळत आसात ते सगल्या कॉम्पिटिशनांनी. तियात्राच्या मोगान तूं आयज मासून चांट मारीत आसा. समज तियात्र नासलो जाल्यार तूं आयज कोण जावपाचें? तशें हांवें केन्ना चिंतूंक ना. म्हणजे हांवें म्हजें रिसंटली एज्युकेशन कंप्लीट केलां. सो फॉर नाव हांव डिप्लोमा कोत्तां इन फायनान्शियल अकावंटींग एंड टॅक्सेशन. सो फुडें आय विल बी लुकींग फॉर अ जॉब. बट इफ तियात्र नासलें जाल्यार म्हाका दिसता चड करून हांव टिचिंगाक वचपाची एज अ टिचर. म्हणल्यार आनिकूय भुरग्यांच्या जिविताचेर तुजोय प्रभाव तुज्या टिचरीचो कसो आसलो तांचेरूय घोडे पडपाचो न्ही. बरें, आतां तुज्या जिवितांतलो असो एक प्रसंग सांगशी जंय तुज्या वाटेक खूब चॅलेंजीस आयल्यात पूण ते चॅलेंजिसांक आड करून तुका निमाणे कडेन जोयत मेळ्ळां? वय, एज हांवें स्टार्ट केलेलें एज अ सिंगर. हांव कांतारा म्हणून ते आयलेली. बट ऑल ऑफ अ सडन इन 2023 म्हाका डॉमिनीक सरान अप्रोच केले आनी तो नेगेटीव रोल करपाक म्हाका सांगलें. तेन्ना हांव मातशें भियेलेली, नर्वस आसली. इट वॉज व्हेरी मच चॅलेंजींग. बट तो हे म्हाका ट्रेन करून आनी तो रोल बरो करून स्टडी करून हांवें तो रोल केलो. इट वॉज सक्सेसफूल. तो बरे भाशेन जालो. म्हणटकीर तुवें जो रोल केलो तातूंत यू वर सॅटिस्फायड विथ युअर परफॉर्मन्स? येस, बिकॉज आफ्टर दॅट मागीर हांव एक्टिंगानूय एक्टूय करूंक लागली. न्हू फोकस कांतारा, बट एक्टींग आनी कांतारा दोनूय करूंक लागली. तुज्या गावपांत आनी तूं भुमिका करता तातूंत तुजो आदर्श म्हणजे रोल मॉडेल कोणूय आसा आनी आसल्यार कित्याक? वय, भुरगेपणांतल्यान म्हजो रोल मॉडेल म्हणटा तो लॉरी ट्रवासो एज अ सिंगर एज वेल एज एन एक्टर. सो ताचे कडल्यान हांव जायती शिकल्यां आनी आयज पासून म्हज्यान म्हणूंक जाता एक बापूय जाल्ल्या परी ताणें म्हाका सदांच गायड केला. आपलो आदार आनी जाता तितलो ताणें म्हाका सपोर्ट केला. सो ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुवें आतां आदर्श म्हणलेल्या कारणान लॉरी ट्रवासो बाबाच्या बरोबर तुवें खंयची भुमिका बराबर केल्या वा खंयच्याय तियात्रांत तूं बराबर नाचल्या? भुमिका करूंक ना, पूण तियात्रांनी नाचल्या. आमी जायते बराबर म्युजिकल शोजूय केल्या, बोथ इन गोवा आनी लंडनूय केलेलो कॉमेडियन रिचर्ड हाचो तियात्र. ऑनलायन म्युजिकल शोजूय आमी केल्या. कॉम्पिटिशनान ताणें एक कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केलोलें सिंगर नंबर 1 आनी त्याच कॉम्पिटिशना उदेशी मागीर हांव ताचे बारी शोज करूंक लागल्या. आमचे म्हालगडे तियात्रिस्तांनी रोयलोल्या झाडाचे सावळेंत आयचे कलाकार जियेतात. आयचो तियात्र पयलींच्या तियात्रा भशेन आयज उरूंक ना. तियात्रीस जावन जाणें ताणें आपलें उदारपसण किंवा सोंपेपणी आपलें जिवीत सारूं येतालें आनी अशें म्हणटा आसतना आमकां जाणटे पावलाक लोक मेळत आसात. हाचेर तुजें प्रामाणीक मत कितें? वय, तियात्रांनी फुल्ली डिपेंडंट रावपाक इट इज नॉट इजी, व्हेरी डिफिकल्ट तें. पूण आमचे जायते सिनियर आर्टिस्ट आहा जे टोटली तियात्राचेरूच डिपेंडंट आहा. सो वय, डिपेंडंट रावपाक जाता. इट इज चॅलेंजींग बट इट इज नॉट इम्पॉसिबल अशें म्हाका दिसता. बट माय ओपिनियन इज लायक सायड इनकम आसपाक जाय. म्हणजे जॉब करता जाल्यार तियात्रांनी नाचता जाल्यार जॉबूय करूंक जाय तशें म्हाका दिसता. वय, सारकें. डेंजिलिया बाय, फाल्यां समज तुज्या वांट्याक एक चाकरी चलून येत जाल्यार तूं तुज्यांत आसलेलो गूण वाऱ्यार सोडटलें काय जाता ते भशेन ताका घोटाय दीत रावतलें? ना, तियात्र म्हज्यान सोडपाक जावपाचें ना. इफ एट ऑल हांव जॉबाक लागले पासून जाल्यार आय ट्राय टू मॅनेज बोथ जॉब आनी तियात्र. पूण तियात्र म्हज्यान कंप्लिटली सोडपाक जावचें ना. तुज्या मेकळ्या वेळार तुजें शिकप मागीर तियात्र जाल्या उपरांत तुका जेन्ना फ्री टायम मेळटा तेन्ना तूं आनी कितेंय करता? एक्चुली हांव आनी एक बँडान आसा, रोस बँड. तें बँडाचें नांव चांदोरची मोतयां बाय सिप्रियानो फेर्नांडीस. सो हांव केन्नाय फ्री आसल्यार ताच्या बँडान वयता फॉर दॅट शो. त्या शोवान कांतारा म्हणून वयता. म्हणजे ती काजराक बा शो कोत्ता? वय, दॅट इज फॉर द रोस सेरेमनी जाता न्हू. सो त्या रोस सेरेमनीक तें बँड आसता आमचें.
आतां ही जाली तुजी तियात्र माचयेवेली म्हायती. तुवें VCD वो ऑडियो CDनी गायलां? वय पयलेंच हांवें ऑडियो CDन गायलेले. म्हाका फर्स्ट टायम स्टुडियोन व्हरपी एडविन डिकोस्टा. सो ताच्या उपरांत सालू मामाच्या VCDनूय हांवें काम केलां. स्वर्गा संवसाराची राणी, मागीर जॉन पेरेराची VCD जेजू काळजान दवर, पियो दे कोर्ताली हाची VCD विसरोंक जायना. तियात्र माचयेर तुवें आयज तुजें नांव कमयलां म्हणटकीर तूं आतां कसलेय तुका समज भुमिका दिली जाल्यार तूं ते भुमिकेंत आपल्याच्यान जाता तितले इम्प्रूवमेंट हाडूंक वावुरता काय तूं आसा तातूंतूच समाधानी आसता? ना, म्हाका जायते इम्प्रूव करूंक जाय इन माय एक्टींग वायज. कित्याक कांतारा म्हणटा हांव म्हणत आयल्या, पूण एक्टींग हांव आतां 2 वर्सां जाता थिंगाच हांव कोत्ता. सो म्हाका दिसता हांवें जायते इम्प्रूव करूंक जाय म्हणून, आनी म्हाका शिकपाकूय जाय आनीकूय चॅलेंजींग रोल्स करून म्हाका शिकोवंकूय जाय. आतां तुका समज इम्प्रूवमेंट करूंक जाय जाल्यार तूं खंयच्या भाशेन खंयचे भुमिकेक इम्प्रूवमेंट हाडटलें? ट्रेजडी रोल आसता तितून म्हाका मातशें इम्प्रूव करूंक जाय. नेगेटीव म्हणटू आय फील इट्स फायन. ते मातशें ऑडियन्साचेर आसता न्हू, ते हाव दे एक्सेप्ट इट. सो या म्हणटकीर आतां तुका एक असो आपणे उमकोच रोल करचो, तुजो ड्रीम रोल अशें कितें आसा? ड्रीम रोल हिरोइनीचो मेळ्ळ्या म्हाका. मेन रोल केला हांवें, बट हिरोइनीचो केन्ना करूंक ना. सो तो मातसो म्हाका करूंक जाय, लायक इन द प्रोफेशनल कास्ट. मागीर खंयचोय एक डायरेक्टराच्या तियात्रान नाचूंक जाय म्हणून अशें कितें एम आसा तुज्या जिवितांत? आसा. सद्याक कॉमेडियन सेली हाच्या तियात्रान नाचता हांव. लॉरी ट्रावासोच्या तियात्रान म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी आयलेली एक्चुली, बट कांय कारणांक लागून म्हाका मेळोंक ना त्या तियात्रान वचोंक. बट फुडाराक आय वील डू इट. फुडाराक करतलेंच म्हणटा वय. तूं तुज्या जिवितांत आनी तुज्या वांट्याक असले खूब येयत रावचे. आयचे तरणाटे तियात्र पळोवपाक तितली व्हडलीशी उमेद दाखयनात, तर हाजेर तुका कितें म्हणपाचें आसा? ना, म्हाका दिसता तरणाटे तांची उमेद आहा तियात्रांनी नाचपाक आनी तियात्र पळोवपाक पासून. बिकॉज आमी पासून केन्ना शोज कोत्ता बॅक स्टेज पासून जायतो यूथ आमकां मेळपाक येता, आनी जायते तरणाटे पासून तियात्र मोळार आजून पासून आसात आनी तांकां उमेद भोगता लायक ह्या माचयेर वावर करपाक. सो म्हाका दिसना तरणाट्याची उमेद उणी जाता अशी म्हणून. आयज पासून तियात्रान तुवें खंयचे खंयचे रोल केल्यात? पयलींच हांवें भुमिका केलेली सुनेचो रोल, तो नेगेटीव रोल. मागीर पिशाचोय हांवें रोल केलोलो. रोल एज इन डुएट कांतार ते ज्युनियर इगना बाराबर म्हणलेले, तेवूय मातशें चॅलेंजींग आहलें. सो ज्युनियर इगनान म्हाका जायते सपोर्ट केले. ही ऑलवेज बिलीव्ड इन मी. तो म्हणूंक लागलो जातोलें बाय जातोलें, तूं कर. तेणें सदां म्हाका मोटिवेट केलां. सो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक चॅलेंजींग रोल केलोलो तो मायचो, ओल्ड लेडीचो. आतां रिसंटली कॉमेडियन सेली हाचो तियात्र शिकोप नासलेलो. तुवें रोल केल्यात तातूंत तुका लोकांक खंयचो रोल मानवला अशें दिसता? म्हाका दिसता हांवें फर्स्ट टायम केलोलो तो नेगेटीव रोल. तो म्हाका दिसता तो चड क्लिक जालो सो, बिकॉज तेन्ना म्हाका जायत्यो गाडयो पासून पडटाल्यो ऑडियन्सांतल्यान. सो तेजेर कळटालें म्हणजे रोल बरो वयता म्हणून. आनी सेकेंडली वॉज तो पिशाचो. तो जेन्ना म्हजी भयण पासून फर्स्ट टायम तियात्र पळोवपाक येयलेली तेन्ना ती म्हणूंक लागली, आवय तूं पिशा रोल केलो, तूं सारकें पोजेस जालोल्या भाशेन अशें दिसतालें म्हूण. सो तोवूय म्हाका दिसता तें डुएट ते रोल न्हू तो. सो तोवूय डुएट बरो वयतालो सो म्हाका दिसता. तुका गाडयो पासून पडल्या म्हणटकीर म्हाका दिसता तो रोल तुजो खरोच बरें जाल्लो. वय वय वय. ही आयची मुलाखत संपयता आसतना तियात्र मळार जी तरणाटी आपलो फुडार घडोवंक सोदता तांकां तुजें कसलें मार्गदर्शन आसतलें? तरणाट्यांक हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की तुमकां जो रोल दिला वो तुमकां जी कांतारां दिल्या ती बरे भाशेन प्रॅक्टीस करून लोकां मुखार हाडपाची. आनी दुसरें म्हणल्यार आमचे सिनियर आर्टिस्ट जे आसा ते जेन्ना आमकां करेक्ट कोत्ता, जे आमच्या बऱ्याक जे कितें सांगता तें आमी आयकोंक जाय. सो आमी मानून घेवंक जाय आनी आमचो वावर फुडें व्हरोंक जाय. डेंजिलिया बाय, साल TV चॅनलाचो साद आयकून तूं आमच्यांत आयलें.
आमी विचारलेल्या प्रस्नांच्यो जापो मन मेकळेपणी तुवें आमकां दिल्यो. फुडाराक तुका गणगणीत येस आवंडेता. देव बरें करूं सोनियाबाई. तुकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बाब आदित्य आनीक बाब आविटो पेरेस ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण ताणें म्हजें नांव तुमकां रेकमेंड केलें देखून. सो तुमकां सगल्यांक कालचाचे खोला आयकतान देव बरें करूं. मानेस पळोवप्यानो, हो आमचो आयचो एपिसोड तोडीक पावन सोल्ला. अशेंच फुडल्या सेमानाक आमी तुमचे मुखार येत आसतले. तर चुकोनासतना पळयत रावात साल टीव्ही चॅनल. Adios, देव बरें करूं. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.